सक्षम ज्येष्ठ नागरिक मंच कुडचडें एन्युअल स्पोर्ट्स चवथी वर्सा 18 जानेवारीक गार्डे एंजल हायस्कुलाच्या ग्रावंडार फिक्रेतो ग्रावंडार पंटेमळाचेर आसा आनी तो सगळो स्पोर्ट्स गेल्ल्या 3 वर्सां आमचो आमदार श्री निलेश बाब काबरा कुडचड्या हो स्पॉन्सर करता आनी अंदूय बी ताणें स्पॉन्सर केला. हो स्पोर्ट्सान आसा फक्त सिनियर सिटीजना खातीर, गोंयच्या सगळ्या सिनियर सिटीजना खातीर आनी बोथ दादले आनी बायलां हांचे खातीर. आनी तातूंत भितर कॅटेगरीज आसा 60 ते 64, 65 ते 69, 70 एंड अबाव आनी वॉकिंग म्हणटा स्पेशल दवरलां 75 आनी अबाव कॅटेगरी खातीर. हातूंत भितर सगळें 100 मिटर, 200 मिटर, 400 मिटर, 4x100 रिले रेस, टग ऑफ वॉर, लॉंग जंप, जॅवलिन थ्रो एंड शॉर्टपूट हे आयटम आसता भितर. असो हो आमचो वर्साची कार्यावळ 18 जानेवारीक पंटेमळा गार्डे एंजल हायस्कुलाच्या ग्रावंडार जातलें. केपें तालुका सिनियर सिटीजन गेल्ले 28 वर्सां हो मंच कुडचडेच्या वाठारांत बरें काम करीत आयले कडेन आसा. गेल्ल्याच वर्सा हो सिनियर सिटीजनचो फोरम आसा ताणें सक्षम ज्येष्ठ नागरीक मंच म्हणून कुडचड्यार नवीनच हे फोरम सुरू केले कडेन आसा. आनी हे फोरम जवळ जवळ गेल्ले 4 वर्सां एन्युअल एथलीट ऑल गोवा करता. ह्याय वर्साक हो एथलीट फिग्रेतो ग्रावंडार करपाचो आसा आनी हो जो एथलीट आसा ताची फिग्रेतो ग्रावंडार सकाळचे 8 वरांचेर सुरवात जातली. त्या नंतर आमचे कुडचडेचे लाडके आमदार 11 वरांचेर उपस्थित रावतले. आनी ह्या एथलेटाचे सांगपाचें म्हणल्यार एथलेटा भितर खुबश्यो गोश्टी आसा. म्हळ्यार जे खेळ लोकां खातीर दवरलात ते म्हणल्यार महिलां खातीर आसा, दादल्या खातीर आसा आनी ताका एज लिमीट आसा. तो म्हळ्यार 60 इयर्स, 64, 65, 69 एबाव 70 अशा लोकां खातीर शॉर्टपूट म्हण, जॅवलिन थ्रो म्हण, लॉंग जंप म्हण, रिले म्हण अशे खुबशे स्पोर्ट्स ह्या सिनियर सिटीजनी हे आयोजीत केले कडेन आसात. हे फोरम बरें काम करीत आयिल्ले कडेन आसा आनी हे बरें फोरम बरें काम करता म्हणून निलेश काब्राल बाब सदांच तांकां हातभार लायता. गेले सतत हे 4थी वर्स आसा आनी ह्या सिनियर सिटीजनांनी बरें नांव मेळयल्ले कडेन आसा. हाजो हेतू इतलोच आसा की जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा, जे आमचे रिटायर सर्वंट जावं तशेंच जे आमचे बिझनेसमॅन आसात हे सगळे हांगा येवन एक बरी कार्य करतात आनी ऑल गोंयचे सिनियर सिटीजन हो स्पोर्ट्स मीट ते घडोवन हाडटात. म्हणून तेंचें अभिनंदन करता आनी सगळीं जे आमचे सिनियर सिटीजन आसात तांचे कडेन मागता की ह्या स्पोर्ट्स इव्हेंट्साक सगळ्यांनी जॉयन जावचें. आनीक हांव आमदाराकूय देव बरो करता म्हणल्यार कित्याक गेल्लीं 4 वर्सां जेन्ना हो एन्युअल मीट जेन्ना करतात तेन्ना जो खर्च येता तो सगळी स्पॉन्सरशीप आसा ती टोटल आमचे निलेश काब्राल दितात. निलेश काब्राल हे जाणट्या लोकां खातीर करनात, ते ल्हान भुरग्यांचे जे स्पोर्ट्स जाला सुद्दां तांकांय जावं कल्चरल एक्टिविटीज म्हण बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो सतत हांव गेल्लीं 13 वर्सां हांव पळयतां की ताचें जें काम म्हण आनी जाणट्या म्हण नेणट्या म्हण जे करीत आयिल्ले कडेन आसा म्हूण हांव निलेश काब्रालाक देव बरो कर म्हणटा. आनी हो सक्षम ज्येश्ठ नागरीक एक बरी काम करता म्हणून तांकांय शाबासकी दिता. आनीक हो मीट बरो सक्सेसफूल जातलो हातूंत मातसोय दुबाव ना म्हणून देव बरो म्हणटा. थँक्यू म्हणटा.